आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अयोध्यांतल्या राम लल्लाच्या प्राण प्रतिश्ठेचो खीण इतिहासीक आसा अशें म्हळां। ही फक्त राम लल्लाची प्राण प्रतिश्ठा न्हय तर मनीस मूल्यां आनी आदर्शाची प्राण प्रतिश्ठा जावन आसा आनी फुडलीं कित्येक वर्सां ताची याद उरतली अशें तांणी म्हळें। आमी सगळे हे कार्यावळीक साक्षीदार आसात, हे देवाचे आशिर्वाद अशें अयोध्यांत प्राण प्रतिश्ठा कार्यावळी उपरांत सगळ्यांक मार्गदर्शन करतना प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें। राम लल्ला आतां तंबूंत रावचे ना, आतां ते भव्य देवळांत रावतले अशें तांणी मुखार म्हळें। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे मुखेली मोहन भागवत, उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ आनी राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हांणी ह्या सुवाळ्या वेळार राम लल्लाची प्रार्थना केली। उद्देजक मुकेश अंबानी, सुनील मित्तल आनी अनिल अंबानी, अभिनेता अमिताभ बच्चन, रजनीकांत, रणबीर कपूर, चिरंजीवी, माधुरी दीक्षित, कॅटरीना कैफ, आलिया भट्ट आनी कंगना रनौत तशेंच खेळगडे सचिन तेंडुलकर, अनिल कुंबळे आनी सायना नेहवाल सयत सगळ्या थरांतले लोक श्री राम जन्मभुमीत हजर आशिल्ले। अयोध्येन उबारिल्ल्या राम मंदिरांत काल लाखांनी लोकांचे हजेरेन राम लल्लाचे मुर्तीची प्रतिश्ठापना जाली। राम मंदिराचें सपन साकार जाल्ल्यान पुराय गोंयांत काल हजारांनी लोकांनी आनंदोत्सव मनयलो। सगळ्या देवळांनी सगळ्या लोकांच्या सहभागान एकाच दिसा असो उत्सव हाचे पयलीं केन्नाच जावं नाशिल्लो। मुखेलमंत्री, मंत्री, आमदार आनी सगळ्या पक्षांचे संघटनाचे कार्यकर्ते ह्या उत्सवान वांटेकार जाल्ले। सकाळीं राज्यांतल्या सगळ्या देवळांनी रामाचें पुजन जालें। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सकाळीं सपत्नीक आपल्या गांवाची देवता चंद्रेश्वराचें दर्शन घेतलें। उपरांत तांणी भामयपाळी, सुर्ला हांगाच्या देवळांनी पुजा केली। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केरीच्या देवळांत पुजा केली। रामाचो जप, भजन, कीर्तन अश्यो कार्यावळी दीसभर सुरू आशिल्ल्यो। गोंय सरकारच्या नुस्तेमारी खात्या वतीन 2023-24 वर्साच्या ॲक्वा गोंय मेगा नुस्त्या महोत्सवाचें आयोजन केलां। हो महोत्सव 2 ते 4 फेब्रुवार मजगतीं पणजे कांपालार खेळां प्राधिकरणाच्या मैदानाचेर जातलो। ह्या महोत्सवान साव्या उदकांतली नुस्तीं, खाऱ्या उदकांतली वेगवेगळ्या प्रकाराची नुस्तीं, दर्यांतली वनस्पती ॲक्वेरियम दालनांत लोकांक पळोवपाक मेळटली। तशेंच महोत्सवान नुस्त्या संस्कृतेक उर्बा दिवपा खातीर कार्यशाळा, परिशद, चर्चा आनी हेर कार्यावळी जातल्यो। तशेंच ह्या वेळार वेगवेगळ्या मनरिजवण्याच्या कार्यावळींतल्यान गोंयचे संस्कृतीचें दर्शन घडटलें। हातूंत गोंयचे लोकनाच तशेंच गोंयच्या खाद्यपदार्थाचो आस्वाद घेवपाक मेळटलो। गोंय राज्यान नव्या अर्थीक आनी वेवसायीक गुंतवणुकेक चालना दिवपाच्या उद्देशान उद्देगीक उदरगत महामंडळाच्या वतीन राष्ट्रीय भागीदार म्हूण भारतीय उद्देग महासंघाच्या CII सहकार्यान 29 जानेर 2024 ह्या दिसा इन्व्हेस्ट गोंय 2024 परिशद घडोवन हाडल्या। वाणिज्य मंत्री माविन गुदिनो, गोंय IDCचे अध्यक्ष आलेक्स रजना लॉरेन्स, गोंय IDCचे व्यवस्थापकीय संचालक प्रविमल अभिषेक आनी CII अस्तन विभागाचे उपाध्यक्ष स्वाती साळगांवकार हांणी ह्या उपक्रमाची घोशणा केली। राज्यांतल्या उदरगत आनी उद्देगीक संदींचो फायदो घेवपा खातीर उद्देगीक मळा वयल्या मुखेल भागधारकांक संवाद सादपाक, विचार मंथन करपाक आनी उत्तम पद्दतींचेर विचार करपाक एक मंच दिवपाचो हे शिखर परिशदेचो हेत आसा। ह्या शिखर सभेन उद्देग तज्ञ, मुखेल सरकारी अधिकारी, विचारवंत, नामनेचे राजकीय व्यक्ती आनी हेर नामनेचे भागधारक हाजीर आसतले। तशेंच हे परिशदेन राज्यान वेवसाय करपाची सोय वाडोवपा खातीर गोंय IDCन घेतिल्ले वेगवेगळे उपक्रम सादर करतले आनी गोंयांत गुंतवणूक करपाक सोदपी उद्देगांक वेगवेगळी माची उपलब्ध करून दितले। मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतन ह्या संस्थे वतीन घडोवन हाडिल्ली 24वी विचारवेध व्याख्यानमाला 24 ते 28 जानेर अशे 5 दीस जावपाची आसा। ह्या 5 दिसान वेगवेगळे व्यक्ते आपली व्याख्यानां सादर करतले। इतल्यानी प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।